सगळे आमी उबी रावया. सुरवातेक आमी गीत घेतलें हांव I5 पेज नंबर 118 I5. या मिसांत आमी मागतांव इंतेसांव दिला फ्रांसिस्को आनी क्लेरिना दोरादो चौथम्या खातीर, तशेंच भुरग्याच्या देण्या खातीर मागतात इयन आनी मारियोला डायस द रोजारियो. दिनवासनेचे मीस भेटयला सेबिटन फर्नांडीस. तशेंच वाडदिसा खातीर देवाक दिनवासता आलेशो पेद्रू फेर्नांडीस. खेरीत इंतेसावां खातीर मीस दिला रूबर्ट परेरा. देवाक दिनवासता जायतीं बेसावां फावो जाल्ल्या खातीर सॅनी गोमेस. ओतम्या खातीर मीस दिला जेसी फेरांव. आपल्या खासगी इंतेसावां खातीर मीस दिला माग्ना de Souza. देवाक दिनवासतंक मीस दिला एरिस्टो रॉड्रिगीस. तशेंच मागुया आयज आमचो भाव मेनफील मायकल फेरांव आपलो वाडदीस सोबरूपता. देवान ताका बरी भलायकेन आनी खुशाल दवरूंक. तशेंच मागुया वेलनी डायस हे भयणी खातीर जी पिडेंत आसा तिचे खातीर बेकोवणी मागूं. ह्या वेळार आमी आमचे दोळे धांपूया. आमी आयतली पयस तावन लागीं तावन आयल्याव आमकां बावार्थ आसा ह्या मिलाग्रीच्या कुर्साचेर. आमकां बावार्थ आसा ह्या जाग्याचेर. आमकां बावार्थ आसा ह्या जाग्या वरवीं देवाच्या आसण्या वरवीं आमच्या जिवितान जायतें बरेंपण मेळूं. तूं कितेंय मागूंक आयलाय बाबा भयणीनो, ह्या वेळार तुजें काळीज उक्तें कर आनी देवाक तुजें मागणें उबार. तूं देवाक दिन वासूंक आयलाय जायतीं बेसावां तुका फावो जाल्यात, जिवितांत सगलें बरें आसा. देवाक दिनवास तुजें काळीज उक्तें कर आनी ह्या वेळार देवाक दिनवास. हांव मागतां सगल्या खातीर हांगा आसात हांगा नात आमकां मागूंक लायलां. आमच्या इंटरसेसरी प्रेयर ग्रुपाचेर जायतीं जाणां मागूंक लायतात. तांचे खातीर जायतीं जाणां आपल्याचे मागणें उबार म्हूण आमकां सांगतात. ह्या वेळार सगल्यां खातीर जांचो म्हाका उगडास आसा जांचो म्हाका उगडास ना त्या सगल्यां खातीर हांव ह्या वेळार मागतां. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी. आमेन.
आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भावा भयणीनो, फाल्यां तावन आमी जेजूच्या कोश्टा मोर्नाचेर लागशिल्ल्यान नदर घालतले. फाल्यां ताड्यांचो आयतार जेजूच्या कोश्टा मोर्नाचो सातोडो कशे भाशेन जेजून आपल्या जिवितान कोस सोंसले, कशे भाशेन जेजून आपल्या जिवितान हो कुरीस व्हरून आमकां सगल्यांक प्रेरणा दिल्यात. आयज क्रिस्तांव कोणीय दाखयतलो जाल्यार एक कुर्साची खुणां दाखयतलो. क्रिस्तांव म्हणून जावं टीव्हीचेर खंयसरूय कशे भाशेन क्रिस्तांव म्हूण दाखोवंक जाय जाल्यार एक कुरीस आमच्या कुडीचेर वो कुरीस खंयच्याय जाग्याचेर दाखयता. कितें दाखयता? एक क्रिस्तांव कुर्सा विणेन जियेना आनी कुरीस ना थंय देवाचें आसलें ना. God is present in suffering and suffering is present in God. अशें एक व्हड जाणार देवशास्त्री म्हणटा. तर तुज्या जिवितान तूं एक कोश्ट भोगताय, देवाचें आसणें आसा आनी तुका देवाचें आसणें जाय, थंयसर कोश्ट आसतलेच. ताकाच लागून जेजू तुका जाय पूण कुर्सा विरेन नाका जाल्यार जेजू ना. खंयसरूय पडे मोगाच्या भावा भयणो, कुर्साक जेजू आसतलो. आनी ताकाच लागून जेजू कितें दाखयता? कुरीस आमच्या जिवितान सोडवणीची हात्यार. ताका लागून एक गायोन आमकां आसा, आमी शेवटाक म्हणटले, कूड ओतमो नासतलो भाग्यवन तूं कुरीस, तुजी सावडी कुर्साची सावडी पासून आमचेर पडत कुर्साकू हात लावंक ओनूत. कित्याक जेजू तुजेर कश्टवलो 3 वरां फकत सोडवण दिवच्याक आमकां. ताकाच लागून मोगाच्या भावा भयणो, एक कुर्साचें देवस्थान कोत्ता, ही कुर्साची सावडी आमचेर पडूंक. ही कुर्साची सावडी म्हणल्यार कितें? कुर्साचें प्रेरण. कित्याक कुर्साचेर जेजू मरून हो कुरीस पवित्र कुरीस जालो आनी जेजू ताचेर 3 वरां कश्टवून ही सोडवण म्हाका आनी तुका दिली. आयज विचार, कसली सोडवण तूं ह्या जाग्या वेल्यान घेवंक सोदताय? कसली सुटका तुज्या जिवितान तूं अणभवंक सोदताय? ह्या मिसाचे बेटेन माग, कसली सोडवण, कसली सुटका ह्या पवित्र कुर्सान जेजून तुका दिवंक तूं आशेताय. ह्या मिसान फावो ते परी वांटो घेवंक आमची ओस्कोताय ओडकून घेवया. आमी सगळीं ओस्कोत हांगा आसाव तितली आमी ओस्कोत आनी ताका लागून आमकां बोगसोणें मागून घेवया आनी बरोबर म्हणुया, हांव पातकी सोरपदविदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून धनान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव, आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर,
प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, पडलोल्या मनशा कुडाक उबारूंक तुज्या पुताक जमनी तावन उबारचो आनी ताणें कुर्साचे वडवड्यान हिणपण भोगचें म्हण ओगुणीत जाणवाईन आनी मोगान तुवें थारायलें. हो गुट ओडकून तुजो प्रेमीत मोग आमी वाकाणटाव आनी ह्या संवसारान आमकां कुर्सार मेळ्ळ्या जेजुताय दिसान दीस ओड म्हण आनी ताच्या सांगाता तुजें सासणीक सूख भोगूंक उबारून वर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुजे सोव्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. इजेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा, इस्रायलाचीं भुरगीं ज्या ज्या देशांत गेल्यांत थंयचीं तांकां भायर काडटलो. जोडी मोडी शिंपडल्यांत तांकां जमा करतलो आनी आपल्या काशा देशांत परतून हाडटलो. ह्या म्हज्या देशांत इस्रायलाच्या दोंगराचेर हांव तांचें एकूच राष्ट्र करतलो आनी सोमेस्तांचेर एकलोच राजा राजवट चलयतलो. 2 राष्ट्रांनी आनी 2 राज्यांनी तीं दोशी आसची नात. कुड्या देवाची बोजवण करून आपल्या नोश्ट्या कर्तुबांनी व दुसऱ्या कसल्याच पातकांनी तीं बोश्टोवची नात. तांणी जायते पावटी म्हाका नाकारला, तातूंतली हांव तांकां निवारतलो, तांकां नितोड करतलो. तीं जातलीं म्हजी पोरसां आनी हांव जातलो तांचो देव. दावीद म्हजो सेवक तांचेर राजवट चलयतलो. सगल्यांक एकूच गवळी आसतलो. ती म्हज्यो आज्ञा सांबाळटलीं आनी हांवें दिल्ले कायदे पाळटलीं आनी तांचे परमणे चलतलीं. जो देश हांवें म्हज्या चाकरा जाकोबाक दिल्लो आनी ज्या देशांत तुमचे पुर्वज जियेताले त्या देशांत तीं जियेतलीं. तीं तांचीं भुरगीं आनी तांच्या भुरग्यांचीं भुरगीं थंय जियेतलीं सोदांकाल. आनी दावीद म्हजो सेवक तांचो फुडारी जातलो. तांचे कडेन एक शांतीचो करार करतलो, सासणाक तोगपाचो करार. ताचेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तांकां वाडयतलो. आनी तांचे मोदें सोदांकाल म्हजें पवित्र बिराड करतलो. तांचे वयर म्हजें तिकाण करून हांव जातलो तांचो देव आनी तीं जातलीं म्हजीं पोरसां. आनी जेन्ना तांचे मोदें सदांकाल म्हजें तिकाण आसतलें तेन्ना राष्ट्रांक कळटलें की इस्रायलाक पवित्र करता तो सर्वेस्पोर हांवूच. देवाचें उतर हें. देवाचे वडकार. जबाब. गवळी आपल्या शेळयांक राखता तसो सर्वेस्पोर आमकां राखता. जबाब. गवळी आपल्या शेळयांक राखता तसो सर्वेस्पोर आमकां राखता. राष्ट्रांनो, सर्वेस्पोराचें उतर आयकून घेयात. पयशिल्ल्या जुव्यांक अशें सांगात, जाणें इस्रायलाक शिंपडायल्लो तोच ताका जमा करता. जसो गवळी शेळयांक राखता तसोच तो ताका राखता. सभा. गवळी आपल्या शेळयांक राखता तसो सर्वेस्पोर आमकां राखता. सर्वेस्पोरान जाकोबाक गुलामपणांतलो भायर काडलो. बोलिश्ट राजाचो ताका सोडयलो. सियोनाच्या दोंगरार येवन सगळीं संतोशान बोब मारतलीं. सर्वेस्पराची उत्तम देणी भोगूंक
ती एकठांय जातली. सभा गोवळी आपल्या शेळ्यांक राखता तसो सर्वेस्पोर आमकां राखता. तेन्ना चेडवां मोदें आनंदान नाचतली. तरणाट्यांक तशेंच म्हाताऱ्यांक खुशालकाय भोगतली. तांचें रुदन सोंपोवन तांकां हांव संतोश भरीत करतलो. तांकां बुजोवन दितलो. तांचें दुखाभरीत काळजां आनंदान भरतलो. सभा गोवळी आपल्या शेळ्यांक राखता तसो सर्वेस्पोर आमकां राखता. शुभ वर्तमानाक आमी उबी रावया. तुमची सगळीं पातकां झाडून उडयतात म्हणटा सर्वेस्पोर, आनी तुमकां एक नवें काळीज आनी एक नवें मोन घोडात. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवावां पोरमोणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून केल्लें तें पळोवन मारयेशी आयलोल्या जुदेवांतल्या जायत्यांनी ताचेर विस्वास ठेवलो. पूण तांचे भितरल्या कांय जाणांनी फारिजेवाशी वचून जेजून केल्लें तें तांकां कळयलें. म्हणटूच परम याज्ञिकांनी आनी फारिजेवांनी आपली सभा भरली. तांणी म्हळें, हो मनीस जायत्यो खुणां करून दाखयता आनी आमी कितें करता? आमी ताका असोच सोडलो जाल्यार सगळो लोक ताचेर विस्वास दवरतलो आनी रोमी अधिकारी येवन आमच्या देव मंदिराचो आनी आमचे पोरचेचो भस्म करतले. तांचे मदलो एकलो कायफास नांवाचो त्या वर्साचो परम याज्ञीक आसलो. ताणें तांकां म्हळें, तुमी कांयच सोजमोनात. सगळ्या राष्ट्रांचो भस्म जावचे परस पोरजे पासत एकलो मेल्यार अदीक बरें म्हूण तुमी सोजमोच नात. हें ताणें आपल्या मनांतलें म्हटलें ना, पूण त्या वर्साचो परम याज्ञीक कसो ताणें अशें बाकीत केलें की जेजू पोरजे पासत मरचो आसलो आनी न्हूच पोरजे पासत पूण देवाच्या आयज पयस शिपडलोल्या भुरग्यांक जमा करून एक करचे पासत. त्या दिसा तावन ताका जिवेशी मारूंक ते येवचिताले. देखून जेजू जुदेवा मदें उक्तेपणी भोवना जालो, पूण थंयसरलो भायर सरून ओरोण्या लागीं आसलोल्या प्रांतान एफ्रायम नांवाच्या शारांत गेलो आनी थंय आपल्या शेसां बरोबर रावलो. जुदेवांच्या पास्कांची परब लागीं पावलोली. आपली शुद्धी करूंक जायतो लोक गांवां तावन जेरुसल्याक गेल्लो. ती जेजूक सोदताली आनी देव मंदिरान एकामेकाक म्हणटाली, तुमकां कितें दिसता? तो पुर्बेक येतलो की ना? जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा भयणीनो, जें कितें वाचलां तें जावन आसा एक निमाणो भाग जोआचो शुभ वर्तमान आवेसवर इकरा हांतलो. जेजूचो इश्ट लाजारस सोंपता आनी लाजारसाक तो जिवो करता. आनी खुणां जी निमाणी खुणां जातली, सातवी खुणां जेजूची जातली, ती बरे भाशेन पडोवचे बदले कोणाक तरी बरो केला. आमच्या मदलो तांचोच तो जुदेव लोक, तांचेच कमुदादींतलो, तांच्याच समुदायांतलो लाजारस आसलेलो, ताका बरो केला.
हे पडोवचे बदलेक मोगाच्या बाबा भयणो ते आकांतात. एके भाशेन तांच्या जिवितान ही भिरांत येता आनी सोबा आपयतात. दिस इज नॉट अ लिटल कम्युनिटी, इट्स अ कोर्ट नो कन्वीन्ड. ते सेनाद्रीन म्हणटात थंयसर हे सगळे येतात. मोगाच्या बाबा भयणो कितें दाखयता जेन्ना मनशाक इनसेक्युरिटी आसता तेन्ना दुसऱ्याच्या जिवितान कितें बरें जाता आनी जालां तें आमी पळयनात. जायते पावटी हांव आनी तुमी आमची मेंटेलिटी जाता इफ आय हॅव टू वीन समबडी हॅज टू लूज. इट इज वीन लूज सिट्युएशन. म्हणजे हांव जिखतलो जाल्यार म्हाका नांव मेळटलें जाल्यार दुसऱ्यान हारूंक जाय. हेंच आमी पळयता. ते कितें म्हणटात सगलो लोक ताच्या फाटल्यान वेतलो. तो कुणाक करता आमचें कोबार जातलें. We will lose our places. Some translation will say that. मोगाच्या बाबा भयणो ही नाटकाय, ही कूड नाटकाय मोगाच्या बाबा भयणो जी सुरू जाता ती एका मनशाक कुर्सार पावयता. आनी जायते पावटी पवित्र पुस्तकान आमी पळयलां जुजे आनी ताचे भाव जेन्ना ताचेर कोलपतात ताची नाटकाय ते दोत्तात. ही कूड नाटकाय टर्न्स इनटू एनवी and they lose their brother. आयज मोगाच्या बाबा भयणो नाटकायेक लागून कूड नाटकायेक लागून जायते वायट जाता. आयज विचारुया मोगाच्या बाबा भयणो ही नाटकाय जशे परी फारिजेवांक आसलेली आयज असली नाटकाय म्हज्या जिवितांत आसा काय? एम आय इनसेक्युअर जेन्ना दुसरो वयर चोडटा, दुसरो बरो कोत्ता, म्हजो शेजारी बरो कोत्ता, म्हज्या भुरग्यां परस म्हज्या भावाचीं भुरगीं म्हज्या शेजाऱ्यांचीं भुरगीं बरीं कोत्तात, म्हाका दिसता हांव निमाणो कसो आसा, दुसरी मुखार वेतात तेन्ना मोगाच्या बाबा भयणो तूं तांकां साबाशकी दिता. ह्या तुज्या तोंडार आसो आसता. ह्या फारिजेवा भाशेन मिटींग्यो गोडे आमच्या घरांत जावंक शकतात. असल्यो मिटींग्यो तांणी एक मिटींग आपयली कशे भाशेन ह्या जेजू म्हटलेल्या मनशाक आमी ओगो करूंक जाय. दे कॉल्ड अ मिटींग. आयज मोगाच्या बाबा भयणो आमी जेन्ना मेवता शेजारी शेजारी भाव भयणां घरांत असल्यो मिटींग्यो कोत्ता. आमच्या मिटींगेचो टॉपीक कितें आसता? दुसऱ्यांची कुशालकाय वा दुसऱ्यांच्यो खबरो. आयज तसल्यो खबरो तूं कोत्ताय जाल्यार फारिजेव आनी धर्मशास्त्री आनी ते धर्मीक वडिलां सारके आसतले. वॉट इज द कोर एंड क्रक्स ऑफ योर डिस्कशन? वॉट इज द क्रक्स ऑफ योर डिस्कशन? इज योर डिस्कशन इज ऑलवेज ऑन अदर्स and that others is something that belittling others, then it is dangerous. You are doing the same thing as these religious leaders did 2000 years back then. आयज विचारुया मोगाच्या बाबा भयणो तुजें उलोवप जावं तुज्या शेजाऱ्या मदें जावं तुमच्या घरांत कसली टॉपीक तुजी आसता. दुसऱ्याचे विशीं आसता वय बरें आसा, पूण दुसऱ्याचे विशीं कितें आसता? बरें आसता ओ वायट आसता? वायट आसता जाल्यार जेजूचें तांणी डिस्कशन केलें आनी कितें म्हणलें? एका मनशान मेल्यार ओदीक बरें, एका मनशान मेल्यार पोरचे खातीर ओदीक बरें. म्हणजे कितें? एक मनीस मेल्यार जाता. जायते पावटी आमचें मन अशें जाता. एंड शूड जस्टिफाय द मिन्स. एथिकल प्रिंसिपल आसा. जेन्ना निमाणो शेवट बरो जाल्यार प्रयोग केल्यात उपयोग केला तो बरो. एंड जस्टिफाय द मिन्स ना, बट आ मिन्स शूड जस्टिफाय द एंड. आमी जें कितें कोत्ता, कसलें डिस्कशन कोत्ता, ताचो शेवटूय बरो आसूंक जाय. वो एथिकल प्रिंसिपल आमी एप्लाय करूंक जाय. आयज मोगाच्या बाबा भयणो एकूच आमी विचार घेवया आमच्या मनांत. आमी पवित्र सातोडो करता. हे इन्सिडंट जाले जेजूचें मरण हाडपाक. ही मिटींग जाली जेजूची फायनल फेट डिसायड करपाक. दिस वॉज द मिटींग. इम्पॉर्टंट एंड वेरी कितें म्हणूंक सोदता अनफॉर्च्युनेट मिटींग. आयज असल्यो मिटींग्यो करून असलें भासाभास करून आमच्या जिवितान आमी दुसऱ्यांचेर फरोमण मारूंक शकता.
कोलकाताच्या गांवान साऊथ कोलकाता टायम्स ऑफ इंडियाचेर ओ हेडलायन ओ न्यूज आयलो. दोग जाण फ्रेंड आसलेले, धावेचे फ्रेंड, व्हडले भुरगे न्हय, 15-16 वर्सांचे भुरगे. दोगांयनी इश्ट आसलेले 10th आनी राजा म्हणलेलो तातूंतलो शिकून ताका बरे मार्क्स एग्जामीन मेवतात. इतलेंच तांचें कारण मार्क्सांक लागून मोगाच्या बाबा भयणो हो फ्रेंड बरो आसलेलो ताचेर नाटकाय कोत्ता. ताका आतां ह्या फ्रेंडाक पळयल्यार राग येता. ताची तो फकाणां कोत्ता. फकाणां करप एक बरें, पूण जेन्ना रागान तूं फकाणां कोत्ताय दुसऱ्यांक डावन उडोवपाक आमी म्हणटा सरकास्टीक लँग्वेज तो उजार कोत्ता, ताका डावन उडयता. पूण तो कांयच हें करिना, ओगो रावता, सोंसता. एका दिसाक इस्कोलाच्या गेटी मुखार ताका गेटीचेर आपटून ताची तोकली फोडून उडयता आनी तो सोंपता. पळयतेले जायते जाण आसतात पूण दुसरे भुरगे कांयच म्हणिनात. जेन्ना हॉस्पिटलांत ताका व्हरतात तो सोंपता. बारीक एग्जाम, 14-15 वर्सांचे भुरगे. एका भुरगो एक इश्ट दुसऱ्या इश्टाक सोंपयता. आयज मोगाच्या बाबा भयणो आमी म्हणटले हे ते पोट्टे धाकटे केदी व्हडली किर्म. हांव कितें म्हणूंक सोदतां, ही किर्म ल्हानूच आसतना आमच्या काळजांत आसूंक शकता. जे ल्हानूच आसतना हांव नोसायेन वाडलां आनी ही नोसाय आतां वाडत वेता. आय कॅनॉट सी दी अदर ब्रदर इन दी आयज. हांव ताच्या दोळ्यान घालून पडूंक जायना. पळया जेजू इतलें बरें कोत्तालो पूण ह्या फारिजेवांच्यान दोळ्यान दोळे घालून पडूंक जायना आसलें. ते जाण आसले जेजून कांयच वायट करीत ना. ताका लागून ते म्हणटात पोरजे खातीर एकलो मेल्यार थंयसर गुन्यांवकारी म्हणून ना. पोरजे खातीर एकलो मेल्यार सगल्यांक बरें. मोगाच्या बाबा भयणो जेन्ना एक वडील कायफास म्हणल्यार वडील अशें उलयता तेन्ना भोव वायट जाता. वय तें बाकीत पूण एका मनशाच्या वडिलाच्या तोंडांतल्यान येवप जावन आसा एक मॅटर ऑफ कन्सर्न. आयज मोगाच्या बाबा भयणो तुमी जेजूक पळयतात कुर्सार आनी हे सातोडे कोश्टांचे कुर्सार. कायफास आख्खेच हिस्ट्रींत एक इनफेमस मनीस म्हूण वेता. कायफासाचें नांव धर शुक्राराक गाजता. कायफासाचें नांव जेन्ना जेजूचे कोश्ट मरण येतात तेन्ना कायफासाचें नांव येतलेंच. केन्नाच तुमी तर आयकलां कायफास त्या वर्साचो मुखेल यादनीक कायफास आनी ताचो सासरो आसलो कायफास हेंवूय तर आयकूंक येता. आयज मोगाच्या बाबा भयणो जेजूच्या मरणा फाटल्यान ताचें नांव लागलोलें आसा. आयज दुसऱ्याच्या जिवितान कितें खुरीस आसत आनी तुजें नांव लागलां जाल्यार कायफासा भाशेन तुज्याय जिवितान एक उणेपण. दुसऱ्याचें नांव पिड्ड्यार जालां आनी कायफासा भाशेन तुजें नांव तो उलयता. ह्या भयणीक लागून ह्या भावाक लागून हांव धुमाडो सोंसता. म्हजो गुन्यांव ना आनी कायफासाचें नांव लागलां आनी वर्सां वरोस कायफास ताचें नांव येता वेता आनी दुसऱ्याच्याय जिवितान कितेंय वायट जालां आनी तुजें नांव घेता कोणूय आनी तूं जाणा तूं गुन्यांवकारी म्हूण केदें व्हडलें आमच्या जिवितान हें पातोवक. इनजस्टीस इज द बिगस्ट सीन. आयज कायफासाचे भाशेन तुज्या कुटुंबान, आयज कायफासाचे भाशेन तुज्या शेजाऱ्याक, आय कायफासाचे भाशेन तुज्या गांवांत, आय कायफासाचे भाशेन तुज्या सोयऱ्या मदें तुजें नांव घेतात काय? तुका लागून सगळें पाड जालां. एक आवय कशी भुरगीं घेतात, वय म्हज्या मांयक लागून सगळें वायट जावंक पावलां. म्हज्या पायक लागून सगळें वायट जावंक पावलां. म्हज्या भुरग्यांक लागून ही दोशा म्हजी आसा. शेजारी कडेन तुजें नांव घेवन भोंवता, तुका लागून म्हाका लायट ना. तुका लागून म्हजो बाटाचो कुडको गेलो. तुवें कितें इल्लीगल केलें आनी म्हजें आसलेलें सगळें गेलें. एक भाव दुसऱ्या भावाक म्हणटा, म्हज्या भावाक लागून भावान नागोयला देखून आयज म्हजी इतली गरीबसाण आयल्या.
कायफासा भाशेन तुजें कोणी नांव घेता जाल्यार आयज मोगाच्या बाबा भयणो एक बरें कुमसार करुया. पण जेजू जेन्ना जेजूक सगळे जाण आसलो जेजूक धरूंक पावतात म्हणून जेजू कितें करता. जेजू एका एकसुऱ्या सुवातेर वेता. एफ्रायम म्हटलां आनी एफ्रायम हें नांव पवित्र पुस्तकान येता. एफ्रायम म्हणल्यार कितें फ्रुटफूल. एफ्रायम ह्या जाग्याचे थोडेच किलोमिटर सुमार 15-20 किलोमिटर जेरुसलेमाच्या वयर हे एफ्रायम आसा. आनी एफ्रायमाचे मिनींग म्हणल्यार समजणी एफ्रायचे सोजमणी म्हणल्यार कितें फ्रुटफूल फळादीक. जेजू एफ्रायमान गेलो आनी हे उमके दीस रावलो उमके घोड्यो रावलो ताचे रावप फळादीक जालें. आयज मोगाच्या बाबा भयणो एक एक रेतीर तुमी केला आसतलो. हे एफ्रायम तुमी हांगा आयल्यांत जेजू भाशेन सगळें सांडून एकसुऱ्या जाग्यार आयल्यांत. दिस इज एफ्रायम फॉर अस. हें जावन आसा एक एफ्रायम एकसुरो जागो जंयसर हांव चिंता. कुर्साच्या मुडांत हांव रावून चिंता म्हज्या जिवितान कितें वायट जालां. वय नेटान गोबराचो गोबर म्हज्या कपालार लायलो तेन्ना मुटलेले मनशातून धूळ आनी माती आनी धुडीन तूं परततलोय. यू आर डस्ट एंड अनटू डस्ट यू शॅल रिटर्न. ही उतरां मोगाच्या बाबा भयणो आमच्या कपालाचेर गोबर लायतना दाखयलेलें की वय आमी हांगा रावूंक येवंक नात. वो गोबर कपेलार आसा. एका दिसाक ह्याच गोबरान आमी वचून आमची माती जातली. दीस इज दी एंड. पूण आमकां असलें एंड दवरूंक जाय. कायफासा भाशेन वर्साच्या वर्साक म्हजें नांव घेवन कोण म्हाका शिराप घालता. वर्साच्या वर्साक कोण नांव घेवन म्हाका कोसता. म्हाका म्हज्या नांवाचेर कोण रोडटा. एक निरपराधी मनीस रोडटा. आयज मोगाच्या बाबा भयणो कायफासाच्यान कांयच करूंक जायना. तो ना संवसारान. पूण आमी ह्या संवसारांत आसाव केन्ना आमची माती जातली मनशां तूं धूल आनी धुलींक तूं परततलो. धुलीन परतचे आदीं आमचेंय नांव खंयसरूय लागलां बऱ्या कामाक लागलां साबाशकी तुका. पूण तुजें नांव वायट कामांनी लागलां. आयज जिवो आसतनाच तुजें मन आसतनाच सगळें वायट सोडून दी आनी परतून देवा सोर्श्यो. घर सोडून हांव वेचो ना. तुजो मोग देवा हांव सोडून दिवचो ना. असलो हो पूत परतून घरा येता. टायम लागता सोयरानार येता पूण येता तेन्ना बापूय ताका पुताचो दर्जो दिता. आयज आमच्या धर्मान वायट केलें आनी कोबार जालें अशें न्हय. एवरी सेंट हॅड अ पास्ट. जायत्या सांतांचें जिवीत पळयात. सांतांच्या जिवितान जायतें वायट तांणी केलें चडश्या सांतांनी. आनी एवरी सिनर हॅज अ फ्युचर. हांव आनी तूं हांव उलयता जाल्यार अशें न्हय हांव पातकी न्हय हांव सात्वीक मनीस अशें न्हय. हे म्हजो नियाड म्हज्या जिवितांतल्यान घोडी येता आनी हांव तुमकांय सांगता आयज कायफासा भाशेन हांवूय लागलेलो आसा. हांवूय वायट बुद्यो दिता. म्हज्याय घरान म्हज्याय जिवितान म्हज्याय सर्कलान नाका आसलेल्यो मिटींग्यो करून हांव दुसऱ्यांक निरपराध्यांक दुखयता कित्याक हांव जेलस जालां. आयज मोगाच्या बाबा भयणो ह्या कुर्सांतावन भायर वेता तेन्ना आमी सगळें सोडुया. एक 15 वर्साच्या भुरग्यान दुसऱ्या इश्टाक ल्हानूच आसतना जिवेशी मारलो आनी कसलो मारलो की आयज तो जेलींत आसा. आयज मोगाच्या बाबा भयणो आमच्याय जिवितान कूड नाटकाय आमकां खंय पावयतली ती आमी नोकळो. आनी ताकाच लागून आमच्या जिवितांनी सुटका घेवया. जेजून सगल्यांक सुटका दिली. कोणें सुटका मागली जेजून सुटका दिली. चोराक ताचे बरोबर आसलेल्याक म्हटलें जेजू हांव चोर म्हाका ही नितीन फावो जाल्या जेन्ना तूं येतलोय वैकुठान म्हजोय उगडास कर. आनी जेजू ताका म्हणटा वय तूं पावतलो. आयज मोगाच्या बाबा भयणो कितलीं आमी पातकी घातकी आसत जेजून सगल्यांक नवें जिवीत दिलें. आयज तूं हांगा तावन वेता तेन्ना एक नवें जिवीत घेवन वच. आनी हें कशें संभव जालें जेजूच्या जिवितान.
जेजूक दिसता आपल्याक मारचे आसात आनी जेजू सगळें सोडून एकसुऱ्या जाग्यार ओ रेतीर आमच्यान म्हणूंक जाता तो कुदता. जेन्ना तो एकसुरो आसता तेन्ना तो पळयता आपल्या जिवितांतले कितें कितें आसा आनी कितें जावचें आसा फाल्यां तावन. म्हणजे ह्या घडणे उपरांत जेजू जाणा आसलो आपलें मरण सारकेंच तयार जालां, आपलें मरण कुर्साचेर तयार जालां. आनी ताकाच लागून जेजू एक देव जावनूय मनीस सोयम घेतलेलो जेजू रेतीर करूंक वेता. आयज आमच्या जिवितान मोगाच्या बाबा भयणो तुमी हांगा येता बरी गजाल, पूण तुमी हांगा रावना परतून तुमच्या जिवितान परतून तुमच्या कुटुंबान वचूंक जाय. वो जावंक जाय एका वराचो, 1.5 वराचो, 2 वरांचो. तुमी जितले परी हांगा आसात रेतीर कसो. रेतीर म्हणल्यार कितें, कितेंय देवाचें उतर तुमच्या कानार सादता. ह्या वेळार तुमच्या देवाचें उतर कानार सादलां. कितेंय तुमच्या जिवितान मोगाच्या बाबा भयणो लागतलें, कितेंय तुमच्या जिवितान भोगतलें वय देवाचें उतर म्हाका हें सांगता कायफासा भाशेन म्हजें नांव कोण बिस्तो घेता, म्हजें नांव वायटाच्या कामार घेता, तेन्ना मोगाच्या बाबा भयणो आयज आमी जेजू भाशेन जिवंक गरज. आयज इतलेंच विचारुया म्हजे मोटिव्स कितें, हांव कित्या पासत जियेता. हांव म्हजे खातीर जियेता जाल्यार जियोवपांत अर्थ ना. जेन्ना हांव दुसऱ्यां खातीर जियेता तेन्ना जियोवपान अर्थ आसा. हांव सदांच म्हणटा द रेसिपी फॉर अ व्हेरी मिजरेबल लायफ, the recipe for a disappointed life, the recipe for a frustrated life is always think of others, always think of yourself. तुका एक दुखेस जिवीत जिवंक जाय जेन्ना मोगाच्या बाबा भयणो तूं तुजें चिंत, सदांच तुजें चिंताय, तुजो फायदो चिंताय. म्हाका कितें फायदो, म्हज्या जिवितान कितें फायदो, पूण तूं खुशाल जिवंक सोदताय दुसऱ्या खातीर, दुसऱ्यां खातीर जिये, तुजे बायले खातीर जिये, तुज्या भुरग्यां खातीर जिये, तुज्या घरकारा खातीर जिये. एक पाद्री कसो तुमच्या खातीर हांव जियोंक जाय, हांव म्हजेच खातीर जियेलो जाल्यार आय विल लिव अ डिसअपॉयंटेड लायफ. पूण जेन्ना हांव तुमचे खातीर जियेतलो आनी तुमी वचून दुसऱ्यां खातीर जियेतली तेन्ना मोगाच्या बाबा भयणो ह्या जिविताक अर्थ आसा. कायफास आनी फारिजेव आपल्या खातीर जियेले आनी 2 वर्साक जेजूचे कोश्ट मरण येता तेन्ना कायफासाचें नांव येता. कायफासान ही बूद दिली आनी बुदीक लागून जेजू मेलो. आयज तुजें नांव कोणूय घेता तुका लागून त्रासान पडला. तूं एक चोर, तूं एक नागोणो, तुवें वायट केलां आनी वर्साच्या वर्साक आनी जिवितान तो घेताय जाल्यार तुज्या जिवितान कांयच अर्थ ना. दाखयता तूं एका निरपराध्या मनशाक कायफासा भाशेन कुर्सार किडायला. आनी ताकाच लागून मोगाच्या बाबा भयणो ह्या वेळार आमी दूख धरुया, ह्या वेळार दूख धरुया आनी जेजू सारके आमी जावुया. शेवटाक एकूच घडणी सांगतलो, तुमी आसात घोडी, तुमी आयकले आसतली, पण म्हाका सांगूंक दिसता. थोडे म्हयने फाटीं एक जाणटे बायलेक हांव सोतेसांव लावूंक गेलो आनी हांव सोतेसांव लावूंक गेलो तेन्ना ती जाणटी बायल पुर्तुगेज घर तिचें बरें आदलें घर आनी घराक पयल्यार ती आस्तीक मनीस. सोतेसांव लायल्या उपरांत ही तिची उतरां म्हाका लागली. फादर, द ग्रेटस्ट रिग्रेट आय हॅव as I count my days are numbered. As I'm on my deathbed, I have nothing. I'm almost, going down in the grave. The greatest regret I have now is that I really don't remember any good thing I've done for others. I could have done so many things. I really regret. That's the greatest regret. All I have done is for myself. But now I want to do something for the others. I really want to do. I don't have good health. Father, एक स्थितीमेंत म्हाका भोगता, म्हज्या काळजाक लागता. ती म्हणूंक लागली आतां म्हजें मरण लागीं पावलां. एक काळजाक म्हज्या स्थितीमेंत लागता. इतलें बरें करूंक जातालें पूण हांवें करूंक ना. पूण आयज म्हाका करूंक दिसता पूण म्हाका भलायकी ना.
आयज मोगाच्या बाबा भयणो असलो कोंत मोज्यान तुज्या जिवितांत जावंक जायना. हांव कितें कोत्तां जाल्यार म्हज्या हेतू कितें, हांव कोत्तां जाय तें करूंक म्हज्यान जातलें, पूण म्हजो हेतू कितें, हांव खरेंच दुसऱ्यांक देवाच्या मोगान कोत्तां वो म्हज्या मोगा खातीर कोत्तां, हें दुसरो सांगूंक जावचो ना, हें तुवेंच भितरसान सांगूंक जाय. हांव सेरमा पासून कोत्तां कोणा खातीर कोत्तां, देवाच्या मोगा लागीं कोत्तां वो म्हज्या मोगान तुमच्यान सांगूंक जावचें ना. म्हाकाच गमतलें भितरल्यान. कितेंय तूं कोत्ताय जिवितान, एक दुसऱ्याक एक उदकाची बाटली पासून दिताय जाल्यार विचारें कोणा खातीर कोत्ताय, दुसरो सांगूंक पावचो ना, दुसरो सांगूंक जावचें ना. तुका दिसता ही हांवें बाटली म्हज्या मोगा खातीर केल्या, ती बाटली थंयसरूच दवर. जेन्ना देवाचो मोग येतलो, दुसऱ्याचो मोग येतलो, तेन्ना मोगाच्या बाबा भयणो तुज्या जिवितान खुशालकाय येतली. हें जेजूक जालें. जेजून एकूय वेळार वायट उलोवंक ना. कित्याक? जेजू एकूय वेळार गाडी मारूंक ना. कित्याक तो आपल्या मोगान करिनासलो, देवाच्या मोगान कोत्तालो. आयज मोगाच्या बाबा भयणो देवाच्या मोगान तूं कोत्ताय, कितलोय दुमाळो येवं, तूं ओकेपणी खंयसरूय तर वेतलो, पूण दुसऱ्यांक वायट उलोवचो ना. जेजूक पळयात. पूण जेन्ना हांव देवाच्या मोगान करिना जाल्यार त्या दुसऱ्या चोरा भाशेन हांव सगल्यांक शेणटलो, सगल्यांक उलयतलो. कित्याक? हांवें म्हज्या पासत केलें, म्हज्या मोगान केलें, आनी जेन्ना म्हजो इगो हर्ट जालो, म्हाका दिसलें जें कितें म्हाका जाय आसलें तें मेळूंक ना, तेन्ना हांव निराशी जालो. आयज जेजू निराशी जावंक ना. कित्याक? ताणें जें कितें केलें तें दुसऱ्याच्या मोगाक केलें. ह्या वेळार आमचे सगळे दोळे दापुया. जें कितें आमी आयकलां थोडो वेळ, कितें तूं घरा घेवन वेतलोय. वॉट इज दॅट वन थिंग दॅट यू वील टेक होम? आय एम नॉट सेइंग टेक एवरीथिंग वॉट आय हॅव स्पोकन हियर, बट एक कितें जें तुका लागलां, जें कितें तुवें दुसऱ्याच्या जिवितान केलां, कायफासा भाशेन तुजें नांव लागता दर वर्साक, दर दिसाक दुसऱ्यांच्या घरांत, जाल्यार ह्या जिविताक अर्थ ना. ह्या जिविताक अर्थ ना. कित्याक कायफासाचें नांव बऱ्या कामांनी लागोना. कायफासाचें नांव लागता जेजूक मारपाची बूद दिल्ली. आयज तुजें नांव असल्या वायट कामांनी लागता जाल्यार जिवो आसतनाच आमी सगळे बदलणी करुया. जिवो आसतनाच आमचें मन, आमी बरी भलायकी आसतनाच आमच्या जिविताची परिवर्तन करुया, आनी जेजू भाशेन आनीय धर्मशास्त्री फारिजेवा भाशेन आमचें जिवीत जिवंक आमकां आदार मागुया. आमेन. ह्या वेळार आमी सगळीं उबी रावया आनी आमची मागणी ह्या वेळार बापा मुखार घालुया. जेजूचें पाटलांदारां जावंक आमी ताची कुशी पाळूंक जाय आनी दर गोळेक ताका चिकटून रावंक जाय. जेजूची येवजण आमचें सवें नियाळून कसली अवघड परिस्थिती आसल्यार पासून मोगान, उस्क्यान आनी सेवेंतल्यान दुसऱ्यांक आमी जेजूची देख दिवंक आमकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. फाल्यां तावन आमी पयट सातोळ्यान भितर सरता. आमच्या खालच्या मनाची नवसोनी जावन आमी शिव वर्तमान मांडून घेवंक आनी पास्काचे परबेक फावो ते परी आमी ओत्मिकतायेन तयार जावंक आमकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या समाजान जायतीं भाव भयणांक कश्टावतात. जीं कोण निराशीपणान जियेतात वो पिडेक सांपडल्यान ताणें जेजूच्या कोश्टांचेर नदर मारून जेजूक चिकटून रावंक आनी तांकां शांती, भलायकी आनी गोठाय मेळूंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. जसो गवली आपल्या शेल्यांक राखता तसोच देव आमकां राखून दवरता. जायते कुटुंब आयज भुरग्यांच्या देण्या खातीर आशेतात.
तांकां भुरगें फावो जावंक तशेंच जायतीं भाव भयणां बरे सर्विसेक सोदीत आसात तांकां फावो ती नोकरी मेळूंक आनी तशेंच लग्नाचो संस्कार घडोवंक आपणाक सांगाती सोदतल्या पासत आनी तेच परी आमच्या देशान जावची आसात ती लोकसभा इलेक्शन्स प्रमाणीकपणान आनी शांतिकायेन जावंक बापा लागीं मागुया. थोडो वेळ आमचे दोळे धापुया. आमी ह्या जाग्यार आसां जाल्यार आमी जाणा ह्या जाग्याची पवित्रताय. ह्या जाग्याचेर येवन जायत्या जाणांक मागलें मेवलां आनी तांणी कडयलां. एवढा रसलो बावाट आमी दवरुया आनी ह्या मिलाग्रिस्या कुर्साच्या मजतीन तुजें मागणें कसलेंय जावं ओगीपणीक घाल. जेजूक सांग सायबा ह्या जाग्यार आयला हें मागणें तूं आयक. भोव मोगाळ बापा ही सगळी मागणी जी उचाल्ल्यांत आनी जी काळजांत आसात ती सगळी आमी तुका उबारता. आमकां ती फावो कर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. भेटून आमी गेले घेतले C24 पेज नंबर 38 C24. भांगार करून शोकताय तूं एकाच उतरान माती दूल आमचे जिणे भांगार कोर पवित्र आत्म्या दोयाल बापा मुक्तीपणा किरकोळ ओळख्या तुका वोमदां आमचे वरदां तुका वोमदां आमचे वरदां दोयाल बाबा मुक्तीपणा किरकोळ ओळख्या जिविताचे तुका वोमदां आमचे वरदां तुका वोमदां आमचे वरदां. म्हज्या भावा भयणो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनीक मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घेवं. देव आमच्या बापा कुर्सार आपणाचें बलिदान करून जेजून सगळ्या मनशा कुडाक पातकाचे बोगसणे जोडून घेतले. हेच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घेवन सोर पातकांतली आमकां नितोड कर आनी व्हडे पवित्रतायेन आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची खाडसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सोर काडी आनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं मनशा कुडाची सोडवण कुर्साच्या रुखार करून तुवें थारायलें. रुखान थावन मरण उपजोलें. रुखान थावन जिवीत उपजोवचें. रुखा वरवीं देंवचार जैतिवंत जालो. रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो ही तुज्या मोगाची येवजण. देखून कुर्सार जैतिवंत जाल्ल्या जेजू देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दोलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय थाडे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता.
बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट बरोवन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडे. हो, तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुडे. तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक खोराराचे हे रगत. पातकाचे बोगसोणे मिरच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत ते वारोतले. हे मोच्या उगडासाक कोरात. भावार्थाचो गुट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनरुज्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनरुज्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परसुडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागयोन जुजे तिचो पोती, बागयोन धरून दुता आनी सोर खाडीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. आमच्या सर्वंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता
तशी आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्कय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवुंडरा जेजू क्रिस्ता चेण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक मुडे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ओ जावन आसा जेजू जो बापाच्या मोगा खातीर जियेलो, आपल्या आपस्वार्थ्या खातीर न्हय, असलींच मनशां जावंक दुसऱ्याच्या मोगान लासतेली तो आमच्या काळजान येवन तो करपा दिता. शेडेच्या जेवणांत आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कुमल्याक आमी गेली गायतले हांव D41 पेज नंबर 70. D41. ओत्मीक कुमन्यावाचो आक्त. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव ओमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो खोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. तुझे भाय मोच्या देवा चांदिना मोच्या ओत्म्या तूं एकलोच म्हाका राखताय. तूं एकलोच आदार दिताय. तूं एकलोच मोचें खोडो. तूं एकलोच मोसो तारू. तूं एकलोच
तुजेरूच विश्वास दवरून सदां ताचेर भाट्यून घाल तुजे हुस्के सगळे सर्वेस्वराच्या काळजांत तुजे भायर म्हज्या देवा शांती ना म्हज्या ओतम्यान तूं एकलोच म्हाका राखताय तूं एकलोच आदार दिताय प्रार्थुया. सोम्या जेजू क्रिस्ता कुर्साल उमकोळटना तुवें बापाक भेटयलोल्या तुज्या पवित्र कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसलें आनी तुज्या कुर्सार तावन उपजतल्या दैवीक जिवान आमकां भरलें. तशेंच कुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जिवनपणान तुज्या सांगाता आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं खालतीकायेन मागता जेजू जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. मोगाच्या भावा भयणो तुमकां सगळ्यांक वयर सकयल सायडीन सगळीं भावा भयणां इतलीं आयलीं कुर्साच्या मोगान हें देवसांव तुमकां लागून चलता आनी तुमच्या उद्देशी देव तुमच्या जिवितांत जायतें बरेंपण हाडटा हें तुमी अणभवलां आनी तेन्ना तुमी दुसऱ्यांक सांगतात तेन्ना दुसरी ह्या कुर्साच्या मोगान पडटा. तो ताका लागून सगल्यांक तुमकां आमी दिनवासता वेळ काडून तुमी आयलीं आनी खरेंच देव तुमच्या वेळा खातीर तुमचेर उपोट आशिर्वाद आनी मागलेलीं कामां जावंक हे मागणें. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर आनी तुमच्या चिंतलेल्या मागण्यांचेर आशिर्वाद पडूं. आमेन. वचून येयात दुसऱ्यांच्या जिवितान बरेंपण हाडूंक क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मिलाग्रीच्या कुर्साक मागणें. हे मागणें ह्या कार्डाचेर तुमकां मेवतलें हो गायनाच्या जेल्याचेर निमाण्या पानान हें दसयलां. सगळीं बरोबर. पवित्रा कुर्सा जेजूच्या कोश्टा मरणाच्या पलंगा तुजे वयर जेजून सगळ्या मनशाकुळाचें थारण केलें आनी जोडलें आमकां बोगसणे पातकाचें. देवचाराच्या गुलामपणांतली आमकां काडून जोडले आमकां देव जिवीत आनी केली आमकां देवाची भुरगीं. जेजू बरोबर दायजी सासनाच्या सुखाची. कुर्सार मोरून तूं मोगाडा जेजू बापाक खालतो जालोय. आतां तूं आमकां सगळ्यांक तुज्या शिसांक आपयताय. कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खोशी आसा जायत ताणें आपणाकूच फाट करची आपलो कुरीस घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. होय मोगाडा जेजू नाकारता म्हाकाच नाकारता सगळ्यो म्हज्यो खोट्यो वंडावण्यो. घेता म्हजो दिसपट्टो कुरीस आनी तुजे फाटल्यान येता. तुजी देख घेवन करता बापाचो मोग आनी पाळटा ताची खोशी. तुवें आमचो मोग केला तसो एकामेकाचो मोग करून तुजी नवी आज्ञा पाळटा. तुज्या कुर्साच्या आदारान फुडें सरता मोग करूंक म्हज्या पेल्याचो.
अंतर करी नासतना सगळ्या म्हज्या भावा भयणीचो न्हूच म्हाका बरें करतल्यांचो पूण म्हाका कसलोच आदाव ओ फायदो हाडी नासलोल्यांचो आनी खेरीत भाशेन म्हज्या दुस्मानांचो म्हाका वायट करतल्यांचो हें सगळें करूंक जेजू सरवंडारा म्हाका जाय तें सोंसचें पडटलें सांडचें आनी सोडचें पडटलें हें सगळें म्हटल्यार तुजोच खुरीस मोगाडा जेजू हें तें तुज्या कुर्साचें देवसांव कुर्साचो नीज मोग म्हूण मानून घेता पवित्रा कुर्सा तुजे वरवीं जेजून आदावाच्या पातकाचें बळ मोडलें आनी पातकाचेर आनी सोर वायटाचेर जोयत वेलें मागता जेजू तुजे लागीं हो उपकार तुजी अडचण पातोक पिडा कुश्ट कितेंय तुका सोतायता कसलोय कुरीस मागणें तूं घेवन आयला ओगेपणी जेजूक सांग म्हाका आदार दी हांवें पातकाचेर आनी सोर वायटांचेर झुजूंक आनी जैत व्हरूंक आनी सोंसणिकायेन तुजेर पातयेवन रावूंक देवाचे कुशे पोरमोणे जेजू लागीं मागता तें मेळो पासून अशें जावं 15 or 20 मिनटां एडोरेशन आसतलें आनी 11:35 आमी एडोरेशन सोंपयतले देव बरें करूं Shorter coming git gaitale I-25 page number 132 Ovid kursa movalotra alzan amchari goita olong tusu vonarazzo no mantoka ami goreta olong tusu vonarazzo
जेजूक आमचे मुखार येवंक आमी तयारी करुया. ह्या पवित्र जाग्यार आसतना ह्या बाबा भयणा खातीर जी कुर्साक हात लायला, लायतात आनी लायतली तांचे खातीर आमी मागुया. तांच्या जिवितांतली सगळी कामां मागणी ह्या कुर्साचे मजूतीन इतलो भावार्थ घेवन ती हांगा आयल्यात. ह्या वेळार सगळ्या खातीर मागुया. आयच्या दिसाक सकाळी ती आतां सगळीं भावा भयणां हांगा आयल्यात. तांचे खातीर ह्या वेळार आमी मागता. जेजू मोगाडा, जेन्ना तूं 5,000 लोकांक पळोवन चुरचुरलो, इतलो पयस जावन सुमार 15 किलोमिटरांची वाट ती तांकून चलून खोडपी जमीन, कांट्यांची जमीन, दोंगरी जमीन चलून तांच्या पांयांक फोड येवन गायाड जावन तरीक आसतना तुज्या मोगान पडून ती पावली. आनी जेन्ना तूं तांकां पळयता, काकलुतीन भरून तूं तांकां पळयता, तूं जाणा आसलो तांच्या जिवितान कितें उणी आसा, कितें मागूंक ती आयल्यात. ह्या वेळार ह्या बाबा भयणांक सगळ्यांक आमकां पळोवन तूं चुरचुरताय. आमच्या जिवितान जे कितें उणें आसा, जे बारादीक कुर्सा मध्ये आमी चेंपल्या, खाला पडल्या, उठूंक जायना, निर्शेल्यांत, जोखमी जाल्यांत, गायाड जाल्यांत, दुखांक घडयतात. ह्या वेळार ह्या सगळ्या भावा भयणांचेर जी हांगा आयल्यात आनी जी घरांत रावन मागतात. आयज 23 तारीख जावन आसा ह्या कुर्साचो दीस. हे सगळीं आमी जाणव. जायतीं भावा भयणां म्हणटात, फादर हांव पयलीं येतालीं, आतां जायना, पूण हांव घरांत रावन मागता. 23 तारखेर ह्या कुर्साचेर देवोत्सव चलता तेन्ना ल्हान आसतना आवय बापाय सांगाता येतालीं, पूण आतां भलायकीक लागून येवंक जायना. असल्याय भावां खातीर जे घडोना, जावं ट्रान्सपोर्ट ना, जावं पिडेक लागून पावनात, जावं दुसऱ्या राटींनी कामांत आसत, गोडचीं कामां आसत, सगळ्या भावा भयणां खातीर जेजू ह्या वेळार हांव मागता. तांच्या जिवितान खुशालकाय दी आनी भोव करून कुरीस पडूंक तुजे भाशेन कुर्साचेर नदर मारून आपल्या जिवितान कुरीस व्हरूंक तांकां आदार दी. कुरीस व्हरतना तूं खाला पडलो, कुरीस व्हरतना तुका सैत्यांचो मार पडलो, जायना जालो, दुखवलो, पूण तरीक आसतना कुरीस तुवें सोडूंक ना. दुसऱ्यांचो आदारूय घेतलो, सिरेंचो सिमाव तुका पावलो. ह्या वेळार आमकांय तुजे भाशेन दुसऱ्यांचो आदार घेवंक जेन्ना आमचेर कुरीस पडटात, देवाचो आदार, मनशाचो सहकार घेवंक आनी भोव करून आमच्या कुर्सा मध्ये आमी निराशी ना जावंक. जेजू ह्या कुर्साक हात लायतना, ह्या कुर्साचेर देवोत्सव कोत्ताना आमकां कुर्साचो मोग करूंक तूं शिकय. ह्या वेळार सगळीं आमी दिमी घालुया आनी त्याच जेजूक जो आमच्या काळजांनी आयला, तो जेजूक आमी आल्ताराचेर बसुया. बापाच्या एकल्याच पुता स्वर्गीच्या पोलीस राजा स्वर्गार्था देवून आयला संवसारा माथो घाला. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग
आमचो तुका दिता वास्तुऱ्या स्वर्गार रस्त्या उकेचे सोंपले सुस्कार मुल्याचे घेतले रुपणे जालोय तूच जेवण आमचे नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता मोगाच्या बाबा भयणीनो आमच्या मुखार आमचो जेजू या उंड्याच्या रुपाकाल आजीर आसा आमचो तो दोनी आयज आमी हांगा आयल्या न्हय कुर्साचो मोग न्हय पूण कुर्सार मेलोल्या जेजूचो मोग आमी नियाडूंक आनी कुर्साचो मोग जेजू आसलो त्या कुर्साचो मोग करूंक आमी आयल्या Without Jesus, cross had no meaning ever. And without Jesus, cross will never have a meaning. It is only Jesus who died that Friday that changed the definition, the meaning and the understanding of cross. मोगाच्या बाबा भयणो कुर्साक कांयच अर्थ नासलोलो कुर्साक पडून लोक विठेताले कुर्साक पडून लोक थिपी उडयताले पण ज्या सांजे जेजू सोंपलो ज्या सांजे त्या लाकडाचेर कुर्साच्या लाकडाचेर आमचो सोरवोंडार उणकोळ्ळो त्या दिसाक थावन कुरीस उरूंक ना पूण कुरीस जालो ती सोडवणीची खुणा कित्याक आमचो सोरवोंडार जेजू त्या कुर्साचेर उणकोळ्ळो ताकाच लागून हो जेजू आमचे मुखार आसा तो जाणा आमचे कोश्ट मोगाच्या बाबा भयणो कित्याक तोवूय कश्टवला तो जाणा विश्वासघात म्हणल्यार कितें विश्वासघात म्हणल्यार कितें कित्याक ताणें आपल्या जिवितान पेद्रू जुदासा कडल्यान आनी दुसऱ्या शिसा कडल्यान विश्वासघात अणभवला जेजू जाणा भुकेन रावप म्हणल्यार कितें कित्याक तो भुकेन थान लागल्या ताणें अणभवली भूक आनी थान कुर्साचेर जेजू एकसूरपण म्हणल्यार जाणा कित्याक जेजून एकसूरपण त्या राती आनी कुर्साचेर अणभवले आनी ताकाच लागून तो म्हणूंक पावलो बापा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय एलोई एलोई लामा साबातानी असलो देव असलो जेजू मोगाच्या बाबा भयणो आमच्या जिविताक आमी लावंक जाता कित्याक तो खुद कश्टवलो कुर्सार मेलो आनी पुनर्जीवन जालो असल्या देवाक आमी पुजता असल्या जेजूक आमी नमस्कार करता ह्या वेळार ही सगळी कल्पना एक करून न्हयच तूं साद्या उंड्याक वा मॉन्स्टन्साक नमस्कार करताय न्हय पूण तूं जेजूक ह्या साद्या खुणेंत आसलेल्याक नमस्कार करता आनी दाखयता वय जेजू हांव नमस्कार करता कित्याक हांव जाणा हांव सोजमोता म्हज्या देवाक कुर्सार मेलोल्या देवाक आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक हांव नमस्कार करता ह्या वेळार सगळीं मोगाच्या बाबा भयणो परतून आमची मान बागयतना न्हयच फकत तकली बागोवया पूण जें कितें बागोवंक जाय तुज्या जिवितान व्हडपण बागोवया नाटकाय बागोवया
दुस्मान काही बागुया, राग बागुया. ह्या वेळार जेजूक नमस्कार करतना आमची मान बागयतना आमचे सगळे वाईट जिवीत बागून ओ अर्था बरीत नमस्कार जेजूक आमी करूया. नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका मोगाच्या बाबा भयणो, थोडोच वेळ जेजू मुखार आमी सारतल्या घडयेक आनीक 10 मिनटां. ह्या 10 मिनटां भितर तुका दिसता तुका बसूंक जाय, तुज्यान बसूंक जाता, तुज्यान उबो रावंक जाय, उबो रावंक जाता. आनी तुका जाय दिमी घालूनच हांव रावतलो 10 मिनटां, तेंवूय करूंक जाता. मोगाच्या बाबा भयणो, आमची नदर जेजूचेर घालुया. जेजू विणे आमच्या जिवितान कांयच ना. एका पोंटेन तेल ना जाल्यार कसलो फायदो. एका मिठान खारसाण ना जाल्यार कसलो फायदो. ह्या वेळार जेजूक सांग, तुझ्या जिवितान ही खारसाण उणें जाल्या, ओयणी तुजें जिवीत जालां जाल्यार जेजूक सांग. आयच्या दिसा काय बरो नियाड आमी केलो. जेजून लाजारसाक जिवीत दिलें, पूण जेजू नोकळो आसलो, ताका जिवीत दिताना जेजू मरतलो म्हणून. पूण जेजू लाजारसाक फोंडांतलो भायर काडटा. फोंड खुणायता लाचारपण. आदली म्हणटाली जिव्याक उपाय आसा, मेलोल्याक उपाय ना. मेलोलो कांयच करूंक जायना. लाजारस फोंडांक वचप म्हणल्यार लाजारस कुसूंक लागलोलो. 4 दीस फोंडांक उरप म्हणल्यार सगलो बरवसो सोडलोलो. देवाचो आत्मो 4 दिसांनी वेतालो हेवूय म्हणटात. एके भाशेन तुजें जिवीत मोचें जिवीत फोंडांत आसा आसत. हांव ओत्मीकतायेच्या फोंडांत पडलां, कुसतां. बायल्यान घोडे बरो जियेता, खुशाल आसा. बायल्यान घोडे बरो दिसता, आसता. पूण तुज्या काळजान विचार बाबा भयणीनो, खरेंच हांव कुसतां काय? जीव ना काय? मेलोलो कसो जियेता काय? ह्या वेळार जेजूक सांग, सायबा तुवें लाजारसाक बरो केलोय, जिवो केलोय. म्हज्याय कुटुंबान जायतीं जाणां मेल्यांत. ओत्मीकतायेचें मरण, कुडीचें मरण न्हय, पूण ओत्मीकतायेन मेल्यांत. तेस ना, रोजार ना, मोग ना, शांती ना, बोगसोणे ना, एकामेका लागीं उलोवप ना. मरण म्हज्या कुटुंबान भितर सरला. मरण म्हज्या खांब्याच्या जाग्यार भितर सरला. आय एम डेड. I don't see any life, any progress in my life. ह्या वेळार तुजे खातीर माग. सांग जेजूक,
वो बाग म्हजो मेला जेजू, जिवीत दी, जिवीत दी म्हाकाय उपूम घाल फोंडांतलो बायसोर. ह्या वेळार तुझे दोळे त्या उंड्यांत आसलेल्या जेजूचेर आसूं दी. जायते बरेपण ह्या वेळार मेवता. जेजू ह्या वेळार जायत्या जाणांक की आत्मीक शांती हे शाणेपण गिन्यान दिता बरे वायट सोजमोवपाचे. ह्या वेळार जेजू मोगाच्या भावा भयणीनो एक एकल्याचेर तुमच्या काळजान तुमच्या जिवितान हात लायता. फील दिस प्रेझन्स. जेजू तुमच्या बरोबर आसा. तुम्ही कुर्साच्या मुळांत आसात. हे अणभव तुझ्या जिवितान हे पळय. जेजू तुझे भाशेन हांव कुर्साच्या मुनांत आसा. तुका पळयता आनी कशें जिवंक जाय तें हांव शिकता. आय एम गेजिंग एट यू जीसस. You are hung on that cross, rugged cross. I see you suffering, but I see you resilient. I see you courageous, still fighting and not fleeing from those sufferings. Osli धाडसाय म्हाका दी. जेजू आमी पळयला आयच्या वाचपान कशे भाशेन तुजेर कूड नाटकाय करून ताणी जोमो आपयलो. ताणी जोमात बोलली. न्हूय बरें चिंतूंक, न्हूय बरें उलोवंक, पूण कोणाक तरी निरपराधी मनशाक जिवेशी मारूंक. आयज म्हज्याय जिवितान जेजू हांव असल्यो बसका म्हज्या घरान घेता दुसऱ्याचे नांव पिड्ड्यार करून. हांव असल्यो बसका म्हज्या कामाच्या जाग्यार घेता. जंय हांव आसा थंयसर ल्हानशी बसका जाता आनी थंयसर बरें कांय जायना. दुसऱ्यांक कुर्सार मारपाचे प्लेन वो खबरो जातात. असल्या ताळण्यांतलो म्हाका निवार जेजू. कायफास म्हणजे वडील. द मिनींग ऑफ केफास मीन्स हेड. एक वडील जावन तो कसली बुद्ध दिता. ताचे बुद्धीक लागून आख्खेंच चिंतप त्या जमातीचे त्या दिसाक बदलता. त्या जमातीक ह्या मनशाच्या उतराक लागून जेजूचेर त्या मेरेन तावन दवरपाचो फास मांडटात. केफास words are like spark plug. The entire way and the outlook changes, and from that day, from that meeting and from that statement, they start trapping and catching Jesus. Kephas now. सदांच उत्तेले सासनाच्या सासनाक पवित्र पुस्तकान केफासाचे नाव उमोर जाला. बऱ्या कामाक न्हय, वाईट कामाक लागून, वाईट बुद्धीक लागून. आयज हांवूय केफासाच्या जाग्यार
आसा काय? असल्यो वाईट बुद्धी दिवन हांवूय निरपराधी मनशाक हांव जाणा म्हज्या काळजांत तो कांयच न्हय, पूण म्हाका राग आसा ताचो, म्हाका नाटकाय आसा ताजी, म्हाका राग येता ताचो, ताका लागून हांव ह्यो बुद्धी काडटा. केफास दुसऱ्यांच्या जिवितान जाता. ह्या वेळार जेजूक सांग, सायबा असले पातोग म्हज्या हातार आसा. पिलातान उदकान पातोग धुले, पण आमी आमचे पातोग उदकान धुवंक जायना. आमी तुज्या पांयां सोरशी रोडून ते धुवूंक जाय, जशे परी ती ओस्तोरी आयली आनी आपल्या केंसांनी, आपल्या दुखांनी तुजे पांय धुले, आपल्या केंसांनी तुजे पांय पुसले आनी तो पोरमोडी तेल तुज्या पांयांक उतयले. असले रोडप तिणें दिलें म्हणचें कितें? जें तिचे लागीं आसलेलें तें सगळें वायट कामाक उपयोगाक कोत्ताली, तें आतां बऱ्या कामाक ती दिता. ह्या वेळार तुज्याय जिवितान असलें कितेंय जालां, तुजी चूक आसूंक ना, तुवें घोडे मुद्दम करूंक ना, घोडे तुवें मुद्दम कितें जातलें तें चिंतूंक ना, पूण रागाच्या वेळार केफास कायफास तूं जालाय. ह्या वेळार जेजूक सांग, सायबा असलें पातोग हांव रोडटा, असलें पातोग हांव तुज्या पांयां सोरशीं दवरता. एक बरें कुमसार हांव जाता, संधान कोत्ता. म्हाका आदार दी, म्हाका नाका म्हज्या जिवितान हांव कायफास जालोलो, म्हाका नाका दुसऱ्यांनी म्हज्या तांच्या जिवितान म्हजें नांव घेवन म्हाका शिरापलोलो, म्हाका गुन्यांवकारी केलोलो. हांव कायफास दुसऱ्यांच्या जिवितान जावंक जेजू सोदिना. म्हाका नवो मनीस कर. ह्या वेळार मोगाच्या बाबा भयणो गीच रावून एक मिनट देवाक समोरूंक. जेजूच्या रोगतान मोगाच्या बाबा भयणो शक्ती आसा. इतिहास आमकां सांगता खंय ना खंय तरी जेजू मेलो त्या सांजे, त्या दनपारां खूब पावस पडलो, खूब गडगड जालो. इट वॉज थंडरिंग अँड रेनिंग दॅट डे when Jesus died and said, finished. आनी इतिहासकार अशें म्हणटात, हे जेजूचे रोगोत जे व्हांवलें जमनीर पडलें, ताच्या कुडींत एकूय रक्ताचो थेंबो नासलो, सगळें जमनीर पडून हे पावसाच्या उदकान कालवार दोंगरा सकलाक पावली. आनी जंय पिडेस आसलेले, कडकार आसलेले, वायट करपी आसलेले, तांच्या हाताक हे रोगोत लागता. आनी भावार्थान मोगाच्या बाबा भयणो तांकां बरेपण मेवता. ह्या वेळार सगळीं आमी दोळे धापून जेजूचे रोगोत आमकां लागता तें पळोवया. जेजूचे रोगोत कुर्सारतावन आमचेर खाला पडटा, थेंब्यांनी थेंब्यांनी पडटा तें पळय. तुज्या कुटुंबाचेर पडटा, तुज्या घराचेर पडटा, तुज्या वायट सुवयचेर पडटा, तुज्या वायट जिविताचेर पडटा, तुज्या पिडेस कुडीच्या सांद्याचेर पडटा. ह्या वेळार जेजूचे उमळीत रोगोत तुका नाडयता. द प्रेशियस ब्लड ऑफ जीसस इज वॉशिंग ऑल योर इन्फर्मिटीज, ऑल योर सिनफुलनेस, everything that is tormenting you, everything that is not allowing you to live a free, liberated life. At this time, see this precious blood of Jesus gushing down on you
and on the prayers that you want to be heard. Believe in this. ह्या वेळार मोगाच्या भावा भयणो शेवटाक आमी गीत घेतले हांव जेजू तुज्या रोगतान म्हाका नितोड कर जेजू. हांव कायफास जावंक सोदिना. हांव म्हजें जिवीत म्हजें पातोक रोडून हांव वचूंक सोदता. I don't want to live a life like Caiaphas, giving very sinister ideas. I don't like to be Caiaphas, convening meetings in my place or wherever I am. ह्या वेळार हांव पातोक रोडटा. कोणाकूय हांवें दुखयला, कोणाकूय हांवें सोथायला, कोणाकूय म्हज्या गौरवाक लागून हांवें खाला घातला, कोणाचें नांव हांवें निरपराधी मनशाचें नांव विबाळ्ळा. ह्या वेळार जेजू तुज्या उमळीत रोगतान म्हाका धुवून काड. म्हजी जीब जी सदांच वायटाक उपर्ता. वॉश माय टंग, wash my ears, Jesus. I want to hear good things. Wash my brain, my mind, so that I may always think what is good, what is beneficial. Wash my hands, Lord, for that I can use for good things. Wash my feet, Lord, so that I can use for good things. Wash my entire body, Lord, so that I can use for good things. ह्या वेळार हें गीत गायतना तुझे दोळे दांप आनी जें तूं मागणें कोत्ताय, मागणें करूंक आयलाय, परतून जेजूक सांग, सायबा तुजे उमळीत रोगोत ह्या म्हज्या मागण्यांचेर घालता. Pour out your precious blood, Lord, on the prayer that I have brought. Pour out your precious blood on me, on my family, and everything, all the weaknesses I have. I want to go as a liberated, a swatantra, एक सुटका मेवलेलो मनीस जावन वचूंक जेजू हांव सोदता. ह्या वेळार हें गीत गायल्या उपरांत जेजूचो निमाणो आशिर्वाद आमी घेवया. जेजू तुज्या रोगतान तूं म्हाका सुटका दी. जेजू तुज्या रोगतान म्हजें पातोक पुसून काड. जेजू तुज्या रोगतान म्हजी पिडा तूं पयस कर. तुज्या रोगतान तूं म्हाका जेजू तुज्या रोगतान म्हजें जिवीत उजवाडाय, म्हजें जिवीत उजवाडाय. जेजू तुज्या रोगतान म्हजें मन तूं नितोल कर, म्हजें मन तूं नितोल कर. जेजू तुज्या रोगतान तूं म्हाका बोलवंत कर, तूं म्हाका बोलवंत कर. तुज्या रोगतान तूं म्हाका पवित्र कर. आमचे हात वयर काडुया. तुज्या रोगतान तूं म्हाका पवित्र कर. तुज्या रोगतान तूं म्हाका पवित्र कर. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.
देवाक दिनवासिया तुझ्या गोठणाते भाशेन तुझी जीव मुक्ती देवाक दिनवासिया वेळार आमी देवाक दिनवासिया या जायत्या बरेपणा खातीर ह्या वेळार जायते बरेपण मोगाच्या बाबा भयणो म्हाका सांगता believe that something good is happening at this time. Some healing is happening. Healing of mind, healing of deeds, healing of physical things are happening right now. या वेळार मोगाच्या बाबा भयणो हे बरेपण आमकां हालेलुया हालेलुया वखणी तुका जेजू महिमा तुका जेजू वंदन तुका जेजू हालेलुया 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 Jesus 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 at this time we ask your Holy Spirit to cleanse us, to heal us from all that thing. Listen to our prayers. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wakani tuka Jesu, moima tuka Jesu. Heal us, Lord, heal us, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wakani tuka Jesu, moima tuka Jesu, moima tuka Jesu. Hallelujah, hallelujah. Heal us, Lord, heal us, Lord, heal us, Lord. Hallelujah, hallelujah. Wakani tuka Jesu, Jesus, Jesus, Jesus. The mighty name, Jesus, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Wakani tuka Jesus. Pour your precious blood on us, Lord. Heal us from all infirmities. Heal us from death, Lord. Heal us from all bondages. Heal from evil plans. Hallelujah. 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 Wakani tuka Jesus. Moima tuka Jesus. तुझे नाव वोट जाओ. तुझे नाव पवित्र जाओ. Hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. Wakani tuka Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 ह्या वेळार जेजूचो आशीर्वाद घेवया. हो आशीर्वाद घेता आसतना न्हूच फकत आमचेर पण आमच्या कुटुंबाचेर व्हरुया. ज्या एरियांत ज्या भागांत तूं कश्टवताय थंयसर आशीर्वाद माग. ह्या जाग्याचेर जायतीं भावां भयणां आयज येवंक नात येतालीं तांचे खातीर मागुया. जी घरांत रावन 23 तारीख पाळटात कुर्साचें देवस्वां पाळटात तांचे खातीर मागुया. सगळ्यांक हें बरेपण देवाचो आशीर्वाद ह्या वेळार आमी मागुया. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, from my heart. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, from my heart.